हेचे सुवार्थेंत आमी पळयली जाल्यार आयकल्ली जाल्यार हे सुवार्थेंत एका रितीचे नाटकीय रितीचे म्हणजे न्ही गे पिक्चरान पळयल्ले बरी न्ही गे एक दृश्य दिसून येता. एक सताच्या एका नितीच्या मनशाक कसले मरण फावो जाता म्हणल्या विशीं हांगासर पळया दाखलो आसा. स्नानीक जुवां विशान तुमी बरें जाणात. जुवांव म्हजे बरी तुजे बरी जल्मल्लो व्यक्ती न्ही. मनशा पैकी जल्मल्ल्या सर्व मनशां प्रास स्नानीक जुवां उरतो दुसरो ना. कोणें म्हणलें जेजूनच म्हणलें. कित्याक ताचो जल्म गब्रियल दुतान कळयल्ल्या प्रमाणे न्ही पवित्रत्म्या वरवीं जाल्लो. वांसडी म्हूण लेखलेल्या एलिझाबेथीक उतर प्रायर तो जल्मल्लो. सोम्याची वाट तयार करच्याक आयलोलो देवाचो दूत. उजवाडाक साक्ष दिवंक आयलोलो उजवाडाची सावळी. उजवाड तो न्ही पूण उजवाडाक साक्ष दिवंक तो आयिल्लो. सोम्याची वाट नीट करतलो एक धांवपी. ताचें जिवीत देवाक समर्पीत जाल्लें जिवीत. तो शहरांत जियेनातलो माथ्यान जियेतलो दोंगरार मरुभुमींत तो जियेतलो. तो मनशांनी रांदलें कांय नातलो. रान देंपें रान मोंग ताचें काण. मनशांनी शिवल्लें वस्तूर तो न्हेसनातलो. खऱ्या लवेचें वस्तूर तो न्हेसतलो. तो पळोवंक एक कुरुपी विद्रूप पळोवंक तो भिरांकूळ दिसतालो. पूण ताचीं उतरां ती समाधान दितालीं. ताची उतरां सुडका दिताली. ताची उतरां ददोसकाय दिताली. आनी ती उतरां आयकूंक हरिहरी लोक ताचे लागीं येतालो. पातक रडतालो. जॉर्दान न्हंयत स्नान घेवन पातकाक फाट करतलो लोक जिणी परिवर्तन करतलो. आनी सगळो लोक चिंतलो वस्सू मेसिया वस्सू सोडवणदार म्हणून लोक चिंतलो. पूण तो म्हणटालो हांव मेसिया न्ही. हांव सोडवणदार न्ही. हांव येवंक आशिल्लो क्रिस्त न्ही. हांव ताच्या मुखार धांवतलो एक धांवपी. अरण्यान बोब मारतलो एक थाळो मात्र. असाता विरोध अन्याय विरोध अनिती विरोध बोब मारतलो थाळो. पळया ताची सकत पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो एकलोच. आनी देखून तो म्हणटालो म्हज्या उपरांत येता हांव आतां तुमकां उदकान स्नान दिता. म्हज्या उपरांत येता तो तुमकां उज्यान आनी अथम्यान स्नान दितलो. अथम्यान आनी उज्यान. बागवण पांयाच्या वणाचे कट सोडोंक सयत हांव योग्य न्ही. ताणें वाडत वाडत वचजय आनी हांवें देवत्व देवत येजय. पुरब्याची उतरां म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो खलतेपणान बरलेलीं देवाच्या सक्तेन बरलेलीं प्रेरकत्म्याच्या कृपेन बरलेलीं उतरां ती स्नानीक जुवांवची. आनी हो स्नानीक जुवांव कोणाकय भियेनातलो. कित्याक म्हळ्यार ताचे थंय कपट अनितपण अन्याय बिलकुल ताचे थंय नातलो. तो कोणाकय भियेनातलो. आनी थंयसर राय आसलो जुदेयांत हेरोद राय. आनी हेरोद राय ताका लव अफेअर आसलें. लव अफेअर कोणाचें ताचे ओनये लागींत भावाच्या बायले लागींत लव अफेअर पळया. आनी भाव पिलिपाक पयस करना ताच्या बायलेक आपणा लागीं दोन काण गेल्लो मनीस. कळ्ळी आगी भावाच्या बायले लागीं काजर जाल्ले आसात गी आसात गी आसात बा म्हाका गोत्ता सुमार जाण आसात आसात. भुरगीं आसूं न्ही भावाची भुरगीं आसूं न्ही आपणा काजर जावं न्ही आपणा भुरगीं आसूं न्ही भावाच्या बायले काणून काजर जाल्ले आसात. पूण
म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हें अनीत, हें अन्याय. तुवें तुज्या भावाक करचो अन्याय, भावाच्या बायलेक करचो अन्याय, भावाच्या भुरग्यांक करचो अन्याय. देखून हो स्नानीक जावन सीदा गेलो ताचे लागीं, राया लागीं. कितें धैर्य पळय न्ही गे. राया मुखार रायाची सूख दाखयचें जाल्यार त्या मनशाक कसली सकत आसनाका. सीदा गेलो. राया, तुवें करचें सूख तुज्या बाबा फिलिपाच्या बायलेक तुवें काण घेवन दवरचें सूख. तवळ तवळ सांगतालो मेळ्ळ्या वडे, सगळ्या मुखार सांगता. ताका लज बगताली, पूण ताका कांय करूं जायनातलें रायाक. कित्याक म्हळ्यार ताच्या फाटल्यान येतलो लोक जर तर वो अरेस्ट करी, जर तर वोका शिक्षा दीत, कळ्ळें गी. जर तर कांय सोडवणें घडत जाल्यार सगळो लोक, कळ्ळें गी, विरोध पार्टी आसा पळय एसेंब्लींत वा पार्लिमेंटांत, विरोध पार्टीच्या मुखेल्याक फुल्ल सेक्युरिटी दितात. कित्याक? सरकार कित्याक दिसलो सेक्युरिटी Z++ दितात. जर तर कांय जालें जाल्यार ताच्या फाटल्यान लोक इतलो उठोन आहा पळय, उजो दीत उजो, आनी सरकार पळोवत त्या बियान मोगांनी बियान दिवची सेक्युरिटी, कळ्ळें गी. हां, तशेंच ह्या हेरोदीनी स्नानीक जुवांक सेक्युरिटी दिली पळया. कित्याक तो भियेतालो, हेरोद ताका भियेतालो आनी ताका आपाय घडनाशें राखतालो. सबार पावटी तवळ तवळ ही कोंकची उतरां आयकतना हेरोदीक राग येतालो, असमाधान बगतालें. शिकयता तुका म्हणटालो, पूण शिकूंक जायनातलें. कळ्ळें? शिकयता तुका भितरले भितर शिकूंक जायनातलें ताका. पूण जाल्यारय ताची उतरां खुशेन आयकतालो. म्हळ्यार तो इस्रायलाच्या सोडवणे खातीर बरीं उतरां उलयतालो आनी तो उतरां बरीं करून आयकतालो पळय, खुशेन आयकतालो. ताका तोपचें नासतना मात ताका नासमाधान जातालें. कळ्ळें? हां. आनी एक दीस बरो संद्राप आयलो. कोणाक? हां, हेरोदियासाक. हेरोदियास कोण? खंयच्या फिलिपाची? हां, फिलिपाची बायल फिलिपीन मारीत. हां, हेरोदेचो भाव फिलीप, ताची बायल. कळ्ळें गी? फिलिपाची बायल हेरोदीचा भावा फिलिपाची बायल हेरोदियास. पळया, तिच्या असो जल्मा दीस आयलो. कोण असो? हेरोदियासो. ताणें जल्मा दीस आयलो म्हणटाना ताणें बुंदवणीच्या रायांक, राज्यपालांक, तांकां धाकडांक आपोवन बरें जेवण केलें. कळ्ळें गी? बरें जेवण केलें आनी ह्या वेळार इणें बरी एकमत केली. वो घडये घडये आमचें नांव पाड करताले, घडये घडये आमचें नांव लजे घालताले. हाका शिकया म्हणून दुवेक धाडलें. फिलिपाची कोण ना ती, कळ्ळें? हां, ताका धाडलें नासूंक. तें बरें येवन कॅबेरा डान्स केलें. टंगा टक्का टंगा टक्का. कळ्ळें? पिक्चरां मदें येतात पळय. हां, बरें सीन आसता. मदेंत आयलें डान्स. खंय तो आयली गे ती नासूंक, देव जाणा. तशेंच आयलें आसलें आनी पुरा वायन पियेल्ले, आमाल पियेल्ले, पुरा टायट जाल्ले. हे चेडूं वचून नाच पळोवन तांकां बारी खुशी. पळया, हांगासर बुधवान कांय वापर नासतना हेरोद कसो शिरकोलो पळया. जाणवाय वापर नासतना हेरोद कसो शिरकोलो पळया. आमाल पिवण्याक गम्मताक वळख जाल्लो हेरोद खुश जाता. उरल्या राया सांगता, उरल्या सैऱ्या सांगता आनी राज्यतंत्रीक मनशां सांगता. संतोशान बरोवन ताळयो पेट्टा आनी म्हणटा, शाबास, बारी बरें नासलें हिंदू, बारी बरें. कितें जाय विचार, कितें जाय विचार. म्हज्या राज्याचो अर्द वांटो जाल्यार विचार. कळ्ळें गे? तुका दिता. पण हें चिंती नासतना ताणें म्हळें. कळ्ळें गे? मोतींत आमाल दवर ताणें म्हळें. थोडे फावटी आमी थोडे फावटी तशेंच करता. फुडें कितें घडटा तें चिंती नासतना आमी करता, भास दिता, उतर दिता, पुरा करता, मागीर आमी शिकता. अशें जालें हेरोदीक. आनी हे चेडूं शीत भितर गेलें. हाका खालें जाय. ताका कांय बर्गर पिझ्झा जाय लागून ना. हें वचून सीदा आवयलें की म्हणटा हांवें खालें सारचें. सांग, ही आवय आनी तूं एकत फिटींग. कळ्ळें गे? हां, ही आवय आनी तूं एकत बरें कर. बरें आवयक दुयेन, ह्या दुयेक आवयन बरें फिटींग दिलां. हांवें सांगलें बरें आसाचें.
तुका पुरा गोळी भाजी आंबाडे पुरा दिता मग समजलें गे हां हे वचून म्हणाले हांवें खाली सरचे तूं स्नानीक जुवांचे तकली सर तकली कळलें गे कळलें दुकराची न्ही हें थोडे बोकड्याची हाडटात बोकड्याची तकली मंडोवन खातात न्ही हांगा स्नानीक जुवांची तकली सर चेडूशीत आयले चेडवान चिंतलें कोण ना कांय भुरजी करून दिता की हें करून दिता कोण ना म्हाका स्नानीक जुवांची तकली सिसायची हें आयकून हें आयकून आहा पळय हेरोदीक पियेल्लें पुरो फिरवलें कितें पटी फुल्ल कंप्लीट खालें करचें म्हण कळोना येदो म्हणसर राखून व्हेल्ल्या स्नानीक जुवांकू आतां मरणाची घडी आयली म्हणटाना हो सगळो पियेलो पूण कितें करचें दिल्ली बास फाटी काडूंक जाय राय न्ही दिल्ली बास फाटी काडूंक जायना हेरा मुखार आतां गांव मर्यादेचें जाता देखून ताणें फरमायलें आनी सैनिकान वचून कितें केलें बंदेंत आशिल्ल्या स्नान जुवांक ओडलाडलो ताची गुमटी कातरली तपकान धरली आनी हेरोदियासाक दिली दुयेक दिली दुयेन व्हरून आवयक दिली आवयन कालें गेलें गोत्तुना मास केलें गे तिका गोता पाल दिसतालें हांव पुरो वय म्हज्या मगाच्या भाव भयणीनो वो अपुरबायचें घड पूण पळया हांगासर स्नानीक जुवांव कित्या खातीर मेलो कित्या खातीर सांगा कित्या खातीर मेलो सता खातीर मेलो निती खातीर मेलो जेजू कित्या खातीर मेलो जर तर स्नानीक जुवांव फिलिपा विरोध जर तर स्नानीक जुवांव हेरोदी विरोध हेरोदियासा विरोध उलयनातलो जाल्यार चुप पळोवनी पळयनातले बरी आसलो जाल्यार मोरतोय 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 मोरतो ना जेजूय सादिसोवांनी फरिजेवांनी प्रधान याजकांनी आनी व्हडल्या मतबऱ्यांनी केल्लें पळोवन दोळे धांपून आसलो जाल्यार हाय तुमकां धिक्कार तुमकां खटा तुमकां खपटी तुमी म्हणनातलो जाल्यार जेजू मरतोय ना बिलकुल मरतो ना तांकां Z+ सेक्युरिटी दिते Z+ सेक्युरिटी मरते ना तो कित्या मेलो सताक साक्ष नितीक साक्ष तांणी दिली देखून ते मेले म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देखून जेजू म्हणटा हांव जावन आसा सत वाट आनी जिवीत कितें कितें पळया देखून जेजू म्हणटा तुमी हर एकल्यानी म्हज्या पाटला उदारांनी सताक साक्ष दिवचें मनीस जावंक जाय स्नानीक स्पश्ट म्हणा हांव साक्ष दिवंक आयलां सताक साक्ष दिवचें म्हजें काम सताक साक्ष जेजू सत आनी जेजूक साक्षी दिवचें काम आमी करूंक जाय म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता आमी कॉम्प्रोमायज करूंक जायना पळोवनी पळयनातलें बरी करूंक जायना आमी कळ्ळें वारें आयले कुशीन ओंदवंक जायना पळया आमी क्रिस्ताचे देखून आमी नितीचे मनीस जावंक जाय देखून आमच्या कुटुंबांत आमच्या घरांत आमच्या समाजांत सताक रुजवाव दिवचे मनीस आमी जावंक जाय थोडे कितें जाता संवसारी अभिलाशेक स्वार्था लागून म्हज्या पुताक सपोर्ट करचे खातीर म्हज्या दुवेक वयर हाडचे खातीर थोडे पुटी आमी अनितीचो सांगात धरता असो तसो सांगात धरता पूण आधुनीक काळार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो सतान जिवोवचें तितलें सुलाभ आसा सुलाभ ना सता असता विरोध अनिती विरोध तूं झुजोवंक गेलोय जाल्यार पळया तुजे फटकीर फर्याद मांडून तुका जैलान बसोवन भायर येनातले बरी थंयच वळवळोन मरचे बरी करतात फादर स्टॅन स्वामी पळया जाणाले तुमी फादर स्टॅन कितें घडलें न्ही बऱ्या बऱ्या राज्य मुखेल्यांक राज्य कारभाऱ्यांक कितें घडता तांचे विरोध ईडी आनी कालें कस्टम्स आनी इन्कम टॅक्स डिपार्टमेंटाचे धाड घालून पळय उलयनातले बरी करतात तांकां अनहर करतात तांच्या कितें चुनाई जाल्ल्या मनशांक अनहर करून तांकां भायर उडोवचे प्रयत्न करतात अनितीचे मनीस सताक नितीक सांगा दिनातले मनीस अशीं कामां करतात देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या संदर्भार आमी कितें करूंक जाय सोम्याक साक्ष दिवचे खातीर आमी धैर्याचे मनीस जावंक जाय आनी ती कृपा आमी मागोवंक जाय सोम्या तूं सतासो मनीस म्हाका कर
तूं नितीचो मनीस म्हाका कर, सताच्या नितीच्या वाटेन चलोवंक म्हाका कृपा दी म्हूण आमी मागूंक जाय म्हज्या मोगाच्या बाबणीनो. तवळ आमी स्थानीक जुवां बरी सोम्याक साक्षी दिवचें काम जातलें. हांव हेचे पयलें वचपान बोवा पुरबायाचें एक हें आसा, पूण तें आनीक पटी तुमकां हांव सांगता ताचे विशयान. बोवा पुरबायाची शिकवण आसा हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 13 वळ 1 ते 8 पर्यंत. एका क्रिस्ती मनशान कशें जियेवयेत, क्रिस्ती सताक कशें साक्ष दिवयेत, क्रिस्ती नितीवंतपणान कशें जिवयेत म्हणले भशेन बोवा पुरबायान तो शिकयता. देखून जेजू क्रिस्त आदी सताक साक्ष दिल्लो तो आतांय दिता आनी मुखारय दितलो. जो काल तसो आज आनी सदां सर्वदा तो आसा. ह्या सोम्याक साक्ष दिवचें काम करूंक जायची कृपे दिनी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. आमेन.